फोन करणं तसल्यात पळय इल्ले भुरग्यांक इल्ले बेल लागता म्हाका फोन येता फोन करतात म्हण इल्ले समाधानी रावतात नंतर खंय खंय गेल्यार म्हाका कळटा की हांवें हांगा भियानंत करचें म्हाका हांवें बेल जातात आनी पळय रुमार असल्याची पुरा वळख पळख करूंक प्रवसा नाका चड फ्रेंडशीपी गरज ना आनी कोणें दिल्लें तूं काण घेवंक धरूंक प्रवसा नाका तुझे लागी 3000 एडजस्ट करता मागीर हांव तुका दिता 3000 गे बाबा घरा काम करूंक ते मम्मीची किरकिरी किरकिरी ऐकून घरा काम करूंक आसा हांगा पीची गायल्यार हांगाय काम करूंक आसा गे घर जायते ये येऊन पावले गो ते कोण तुझे संग आता ते मुझे रूममेट ते पीजींत रावतानी तेंचे ये भितर या पयन पुरा कशें आसलें पळय न मस्त पुरा सांग जाल्या फस्ट हांव भितर येता प्रेमा तू बस जायती हांव फ्रेश अप जावन येता जाय कसा तुम्ही नवून आनी पुरा रेडी जाया हांव पातोळ्यो करता जाय ते पातोळ्यो रेडी आसात मम्मी वय रेडी आसात तें कोण गो तशें पुरा हांगा आपूण हाडल्यार जायत गे तें हें फ्रेंडां पुरा सांगून तशें कांय जायना तू घेत राव हां आतां दर पातोळ्यो खाया लायक आनी बैर पीस घे तुमकां वय कोणाचे मम्मी कडेन विचारी मम्मी सांगता खाले म्हणून सांगून हे आज पातोळ्या आपला कित्याक केल्या ते पातोळ्यो आज सांजवां बप्तिस्ताचे फेस्त जॉन बॅप्टिस्ट ओ वय वय बर्थडे तसं वय या फेस्ताक पातोळ्यांचे फेस्त म्हणचे सांजवां बप्तिस्ताचे फेस्त आदल्या काळार पुरा सन्यांचे फेस्त सांगताली पयल्यांची आमची मस्त मालगाडी पुरा आनी सांजवां बप्तिस्त ताची आवय बापूय जॅकारी आनी एलिझाबेथ आमचे हे नागी गोंयांत बारी गोज्जी हें फेस्त तांणी मस्त संभ्रमान करतात संभ्रम सांगल्यार बँड आनी माथ्याक पुरा खोले बांदून तांणी नाचचें तांचो व्हडलो संभ्रम तो ते मस्त फुलां पुरा घालून ते 10 फुलां पुरा घालून तांणी नाचचें मागीर पयल्यांच्या काळार नागे काजार जाल्ली व्हंकल न्हवरो आसा न्ही आयच्या दिसा तांच्या घरा येतात व्हंकलेच्या घरा येवचें आनी तोळ म्हणटाली काल कोत्ता गे आज पातोळ्यो खावन व्हंकल न्हवरो बांयक उरतात म्हण गोंयांत पुरा हें फेस्त गोज्जी करतात आनी व्हंकल न्हवरो येतात बरें नेसान आनी न्हेसून बरें संभ्रमान तांणी हें फेस्त आचरण करतात आनी बांयक उरतात खाले बाय करतात बांय कुडल्यार मरणांत गो तांच्यो बायो प्राण आनी आमचे सिंटॅक्स आसा न्ही तशें आसतात हे बरें आसा आंटी हे कशें केल्लें तुवें तांदूळ भिजोवंक घालो पयल्या दिसा सांगल्यार कालच्या रात्रीक आनी आज सकाळीं वाटलो तो वाटून पातोळ्यो केल्यो पातोळ्यो सांगल्यार वाटतना हांवें कालें गोड नाल्ल आनी इल्लेशें येळो ते मात्र घाले आनी दुसरी बरां काल्या बरां घालता तशें घालूं ना मागीर इल्लें मिक्स करूंक इल्लोसो पोव इल्लो नाल्ल इल्लें गोड पुरा बरें करून मिक्स केलें तितलेंच मागीर तांतून कांय विशेश करूंक ना थोडीं जाणां करतात कशें सांगल्यार बियो तें पुरा घालून आनी गोडासो रवो घालून पुरा तशें बरां करतात हांव तशें करिना हांवें अशें करचें सिंपल करचें पूण बरें आसा तूं काल करताय
हांव टिचींग करनासलें आखेर केलें आनी तावन गांवारचो काले करया म्हणून आसा म्हाका. हॉस्टेलान पुरा कशें जाता? आमचें तें हॉस्टेल न्हय आमगे, आमी पिजेंत आसली न्हू. बरें जातालें पूण फुडें इल्ले प्रॉब्लेम. मम्मी प्रेम आसा मू ताका काम मेळटा मुसरो 1 म्हयनो आमच्या घरा रावता जायत मू. रावों दी, काम मेळटा बरी आनी रावों दी. ये आमचे हळदी पानां, यात्त पानांत हांवें पातोळ्यो केल्ल्यो. सांगल्यार हांव वर्साय करता हळदी पानांत पातोळ्यो पुरा. वर्साक 1-2 पावटी म्हणी करता, पूण एके फावटी मन जातना करता आनी पानां हांव यूज करता दुसऱ्या काय आमी मेथये पेजांनी पुरा करता तवळ हांव ही पानां यूज करता. आमी सडवत पावसांत ही हळद लावन आसता. हळद जाता आमकां, हळद मस्त जाता. आमी तसो ती गिमांत सुकोवन मिल्ला करून तसो पिठो करून हांव नुस्त्याक पुरा तिस्स हळद यूज करता. ओ तुमच्या घरा लेडी फिंगर जाता गे? आमच्या घरा जातात बेंडा सांत आनी देंटो, वळचे भज्जी आनी थोडी रांदय पुरा गेली पावसा. मस्त पावस न्ही गे देखून पावसा गेली. आतां आसचे सगळ्या बेंडा नुस्त्याक इल्ले बेंडा मेळटात. देंटो मुगदालो कितें म्हळ्यार आमी तवळ काडून पुरा इल्लें नुस्तें करता. मागीर फाल्यां वळच्या भज्जी इल्ली आसा, गरज पडटना काडटा नुस्तें करता, शेजाऱ्यांक इल्ली दिता. आनी हांव आयल्या म्हूण सांगून भेंडा पुरा करूंक वचना काय. म्हाका भेंडा लायक ना म्हूण गोत्ता आसा मू. ताकाय जायना, ताका लायक ना ते पुरा नाका जायती. तुमकां बरें बरें आसल्यार उसाना. हांगा आमच्या मातयेंत जाल्लें पुरा तें वतें इंजेक्शन दिल्लीं कुंगडां तें पुरा जाता तुमकां. कोंबयो तें हें म्हूण हें कितें रांदय फ्रेश रांदय ताका आमी कांय घालिना वत्ता गे. आमच्या सन्नांत जाल्लो गोबर मात्र आमी घालसो ताका, दुसरें कांय घालिना. आनी आमच्याच मातयेर तें इतलें बरें बेळें जाताना तुमकां कांवक रुसाना. तूं ती सांगली पुरा आयकना काय जायती. आमकां चिकन येता नुस्त्याक जायती. म्हाकाय लेडी फिंगर लायक ना तूं. चिकन येता करता ती. बट इट लुक्स व्हेरी ब्युटिफूल न्हू. या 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 आमी भितर या आनी कितलें. तूं येताना ल्हान आसलें जड, आतां कितलें व्हड जालां पळय. आनी येवच्या वर सांतन फळ दिता, आंबे जातात. आंबे जावं दी. मागीर आमकां काम मेळ्ळ्या उपरांत आसा न्ही आमी हांगाच रावता. प्रेमा काम मेळ्ळ्या उपरांत तूं हांगाच राव जायती. बरें बरें खावंक मेळटा म्हाका हो प्लेस मस्त लायक जालो. ह्या चेडवान थंय हांगा वेचचें आनी इश्टागात करची. ते एकलें आयलां म्हाका कांय सामान थंय दिसना. कालें गे हाका हांवें पयल्यांत म्हळां हाका इश्टागात पुरा करनाका म्हूण. सांगल्यार आयकतात गे, एक उतार आयकनात.